नमस्कार. आयच्या ग्राउंड झिरोक तुमकां सगळ्यांक येवकार. कोविडाची परिस्थिती सुधारता अशें खूब जाण म्हणटात, पण काल आमी एक बरी स्टोरी केल्ली ती म्हळ्यार फाटल्या 15 दिसांच्या पॉझिटिव्हिटी रेटाचेर. म्हळ्यार पर डे सॅम्पल्स कितली टेस्ट जातात आनी तातूंतले कितले लोक पॉझिटिव्ह जातात. म्हणजे सगळ्यांत चिंतेची गजाल आसा ती म्हळ्यार अजून मेरेन आमचो पॉझिटिव्हिटी रेट हो 10 ते 15% मदीं कन्सिस्टंटली आसा. वॉट डज दीस मीन आणि हाव सिरियस इज दीस? कारण नंबर्स जरी कमी दिसले तरी पॉझिटिव्हिटी रेट जो मेरेन हाय आसता तो मेरेन द डेंजर इज स्टील अरावंड. बाकीच्या राज्यांनी किंवा कांय व्हडल्या शारांनी तुम्ही पळयलां आसतलें तांणी पॉझिटिव्हिटी रेट खंय तरी 5% सकल पावतकीर वीच इज अ जनरल वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनाचे स्टँडर्ड ओपनिंग अप सुरू केलां. गोंयच्या मुखार एक हें व्हडलें आव्हान आसा की 10 ते 15 हाज्या मदींच फाटले 15 दीस जाले. अपेक्षे प्रमाणे 15च्या सकल येवन 10च्या सकल येवन आतां मेरेन खंय तरी 5च्या लागीं आमचो पॉझिटिव्हिटी रेट पावपाक जाय आशिल्लो. तें जाल्लें दिसना. पण त्याच बरोबर खंय तरी अर्थवेवस्थाय बंद दवरप इज अ व्हेरी डिफिकल्ट प्रोपोजिशन. आनी आतां सद्याक आतां पावस चालू आसा, पण पावसा भितर सुद्दां गोंयांतलें टुरिजम भरपूर चलतालें. टुरिजम इंडस्ट्री सद्याची ही जी परिस्थिती आसा ताजे कडेन कशी पळयता आनी तांणी मुख्यमंत्र्याक कितें सजेशन्स दिल्यात हाजेर आमी आज उलयतात. म्हाका जॉयन जातात ट्रॅव्हल अँड टुरिजम असोसिएशन ऑफ गोवाचे अध्यक्ष निलेश शाह. निलेश, वेलकम. सगळ्यांत पयली गजाल, तुमी कितें सजेशन्स दिल्यात आणि वॉट इज अ रॅशनल बिहायंड दॅट सजेशन? मी हॅव गिवन सजेशन दोन पार्टन दिला. एक म्हणजे रिलीफ आणि दुसरं सजेशन दिला आम्ही फॉर द इमेज बिल्डिंग. आता ऑन द रिलीफ फ्रंट इट इज नो डिफरंट दॅन व्हॉट वी हॅव सजेस्टेड लास्ट टाइम. सो आम्ही मागला की मोस्ट ऑफ द हॉटेल्स वेर क्लोज फॉर 2 months and we don't know exactly when it's going to start back. म्हणजे एक्साइजचे जे लायसन्स आसा ताका तेंच्यांनी तितून अदर स्टेट्सचे पेर धरून आणि सिमिलर लायन्स गोवा ऑल्सो एक्साइज म्हणजे फीज असता त्याचे तेंच्यांनी रिलीफ दिवची. प्लस टुरिझम लायसन्स फी तेंच्यांनी खूप वाडयला. सर्टन केसीस अप टू 20 times फी वाडयला. सो ते पण तेंच्यांनी पोस्टपोन करचे फॉर एटलीस्ट फॉर 1 more year फॉर इन्क्रीज इन द फीज अँड इफ पॉसिबल गिव्ह अ रिलीफ ऑन द रिन्युअल फी. दुसरे असले मेन म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी पॉवर. आता किती झाला की दे हॅव स्टार्टेड इश्युइंग द नोटिसेस टू द हॉटेल फॉर डिस्कनेक्शन. मेन थिंग पहिली म्हणजे हांगा धंदो ना. ऑक्युपन्सी थोडे हॉटेल चालू आसा, ऑक्युपन्सी इज हार्डली एनिथिंग आणि तितून तुम्ही नोटिसी धाडटा फॉर डिस्कनेक्शन विच इज नॉट प्रॉपर. सो व्हॉट वी आर रिक्वेस्टिंग की यू चार्ज ऑन एक्च्युअल, फिक्स चार्ज करू नका आणि यू गिव्ह अ टाइम फॉर रिपेमेंट. So तुम्ही आता they can pay up to maybe January, February all the bills and late fee तुम्ही charge करचे ना. So this is which are possibility. Secondly was not statutory fees like municipality taxes, panchayat tax. आता even Panjim municipality they have increased fees drastically, but hopefully they will reduce it. Our representation is gone to them. Secondly, just for levy of say garbage levy taxes, garbage levy or tax, whatever we call it. Now there is no collection of garbage, but still they are charging those levies. So certain things they should understand when business is not there, this thing should not be charged. मागीर say basic suggestion दिले की GST, of course this are related to center. The hospitality industry in तेंच्यांनी GST कमी करचो, right from 18% to 12%, because that can give a boost to the tourism industry big way. Secondly असलो thirdly आमचो असलो की that employment for provident fund तेंच्यांनी last year जे रिलीफ दिल्ली ESI पेमेंटाची ती तेंच्यांनी कंटिन्यू करची. दुसरे असले विजा फीज वेज एंड वेन इंटरनॅशनल टुरिस्ट स्टार्ट विजा फी तेंच्यांनी bare minimum $4 to $5 दवरची. So that will act like a main what you call tool for marketing Goa in international circuit. So these were the basic suggestions. Secondly, interest subvention जे त्यांच्यानी बजेटान अनाउन्स केला
it is for 6 months. They should do extend it for minimum another 6 months at least. So these were the basic my suggestion as far as the relief is concerned. The main part, other part was image building. Now Goa, तुम्ही जाणार, there was lot of negativity around Goa in last few months. And खयचे media पहिले तुम्ही especially खयचे channel open केले आम्ही तर we used to say Goa news used to flash Goa असं झालंय, and there was lot of negativity around Goa. So if we have to start tourism back, we'll have to create that positivity. Because unless tourists find safe, these not going to come to Goa. I mean, Goa open केल्या म्हणून काही tourists असे येऊचे ना. We'll have to project ourselves that we are a safe destination. We have the things in order. The Goa government, the scheme which they come out to vaccinating Goa as at the earliest, I think that will go a long way in reviving tourism into Goa, because that will bring in confidence at all levels. It will bring the confidence in the people working in the industry. It will bring in the confidence in the people staying around the hotels. It will bring the confidence in the local public, and of course, overall our customer, tourists, they will find it very safe. I think with that, I think we are on the right direction, because the vaccination is only the key. If you hear all the doctors or any, what do you call, wherever you hear, maybe in international or locally, any doctors, the solution to this starting economy or rebooting economy will be vaccination. So I think that will go a long way. Nilesh, एक गजाल main म्हणजे किती आला ते signages has to be put in. So these are small suggestions which we have given. No, Nilesh, एक गजाल जी are interesting, which unlike industry, हरशी सगळेजण सांगतात की ओपन अप म्हणून. तुम्ही एक गजाल फर्मली सांगल्या की जो मेरेन पॉझिटिव्हिटी रेट 5% सकल येना तो मेरेन कंप्लीट ओपन अप करनाकात म्हणून. हाऊ डिड दिस सजेशन कम अप? See, basically, when we were starting back, we had consultation with the doctors in Goa, and we took their views also. Basically, the idea is, we want sustainable tourism. एकदा चालू केलं म्हणून आधी परत बंद जावपाक नाका टुरिझम. सो इफ वी टेकिंग दॅट इन माइंड, सस्टेनेबिलिटी इज द की. आता तुम्ही खूप डॉक्टरांचे तुम्ही तुमच्या चॅनलावरच पहिला हवंय, आणि तुम्ही पहिला की एव्हरीबडी हॅज गिवन वन थिंग इज व्हेरी क्लिअर, दॅट दिस म्युटंट व्हायरस इज द purpose why this pandemic weapon double means it was the rate of containment was more than double in Goa, or it may be it was not only Goa but throughout India which was affected. So if the 5% कमी आले, then everything is in control. And in case anything and then we are able to take care of it. Because main thing किती आसा आणि last day किती असले, it was we were trading in unknown territory, wherein we did not know what we are heading for. Now many things we know about this virus today, and one thing is very clear: this COVID is here to stay for some time, and we'll have to learn to do business around this COVID. So keeping that in mind, it's better to be precautionate and keep all the safety measures in place. Have self-constraint as far as the SOPs are concerned to be followed strictly. So basically, even the SOPs पहिली म्हणताले की it was really single masking. Now we are talking about double masking. So 3 principles of SOPs which are required to be followed strictly by everyone. And if people not following, आम्ही request केला government की they should start finding people in big way. And throughout Goa, all tourist places, all public places, there has to be proper signages, awareness among for the COVID appropriate behavior, because that is only wherein we'll able to not only tourists but all businesses to sustain. Because आता परत जे बंद झाला, we are back to square one. Last day when we started, it allow everybody of us to sustain our businesses. So again, if you want to restart, and if we have to restart, we'll have to be very, very precautionate, and we'll have to follow the COVID appropriate behavior in the post measure, without any what to call any chances. एक गजाल निलेश मुद्दाम विचारिस्ता की एक कॉन्ट्रोवर्शियल गजाल म्हळ्यार ती कित्या कॉन्ट्रोवर्शियल ती म्हाका खबर ना, बट मेकिंग कोविड नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट मॅन्डेटरी और वॅक्सिनेशन सर्टिफिकेट्स मॅन्डेटरी.
आणि तुमच्या सजेशना भितर ह्यो गजाली आसात. जनरली गव्हर्नमेंट हॅज बीन व्हेरी हेजिटंट ऑन दीज इश्यूज. इंडस्ट्री कशी ह्या सजेशनाची मेरेन पावली की दिस इज द बेस्ट वे टू डू इट, अँड हाऊ डू यू लुक एट इट, हाऊ प्रॅक्टिकल इट इज? See, suggestion-wise, this has come because if you want sustainability, then I think this is one of the things which we'll have to look into it. आता when we go for international any flights, आता bubble flights which are operating, all country is making the certain test entry compulsory. So that was the key. Now challenge for the government is how to implement this testing. Because a lot of people are coming by railway, and if the railway power you cannot send them back. Or they also put up the open suggestions if anybody wants to put up the labs, testing facility at the entry points with the charge, they are open to it. So government has lot of their own challenges in actually implementing things which we are asking for. But if we are able to do it, I think it can go long way. Like right now on the flights, everything is been followed strictly. That they insist on right now, as per High Court orders, only the ICMR testing done. It may be a rapid test or antigen test or any other test as per ICMR. Those people are only allowed. People who are landing on coming by the flights. Now, similarly, what we have requested, it can be done on the road entry and on the by railway entry. Now, problem with the railway entry means that a suicide entry point that are going. Similarly, road also there are 5 to 6 entry points. So it will be maybe practically it is very challenging to the government. But if we are able to do that, I think we can go long way into the sustainability of the tourism industry in Goa, which is right now in revenue generating industry through exchequer. निलेश, एक गजाल आहा की जे लोक हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री भितर काम करतात तांकां प्रायोरिटीचेर वॅक्सिनेट करून घेवपाचे विशीं इज इंडस्ट्री डुईंग समथींग? बिकॉज वी नो दॅट वॅक्सिनेशन इज नाव ओपन फॉर एवरीबडी अबव 18, बट फ्रॉम द इंडस्ट्री पॉयंट ऑफ व्यू एज एन इंडस्ट्री इनिशिएटीव अशें कितें चल्लां काय कितें की तुमच्या सेक्टरांतल्या इंडस्ट्रींतल्या जितले लोक काम करतात तांकां जाता तितले बेगीन वॅक्सिनेट करून घेवया, कारण आता आमच्या 2 डोसाच्या मदलो जो टायम आसा दॅट टायम ऑल्सो इज सबस्टेन्शियली हायर. So is industry taking any initiatives like this of getting its own staff or own people vaccinated? Absolutely. In fact, many of the we had requested government way back in March to give priority to the people working in the hospitality industry. But the government had their own constraint. So even the last suggestion was that tourism sector has to be priority vaccine there. Fortunately for us, the Goa government opened vaccination for everyone. So many of the hotels through the private channel when they opened, they have got vaccinated by paying the huge amount, but they have vaccinated their full people. Many of the hotel groups. Now what we have requested that each and every person in the industry should get themselves priority vaccination, because the vaccination is only key which will take us forward. So one of the suggestions when we were discussing yesterday, we had come and there are few people like a person from Nepal. There are many in Goa working in kitchen and they are working in the security. Now many of them have the Aadhaar card or other ID card of India, but many of them don't have any ID card of India. So आम्ही गव्हर्नमेंटला सांगले की त्यांना कसे करचे. So government was very positive on it that they will come out some way out for even vaccinating them. So the bottom line is the vaccination is only the key which will allow us to sustainable tourism. It will bring back the confidence of tourists, and it will allow us to what to call reboot tourism in Goa, which is need of us, because everybody is suffering big time. निलेश, मुद्दम एक गजाल विचारचे दिसता इन हाइंडसाइट टुडे, कारण एक जे लेट कर्फ्यू घालपा खातीर जे कारण दिलें वॉज इकॉनॉमी, आणि इकॉनॉमी म्हळ्यार बेसिकली इट वॉज प्रायमरीली टुरिजम. इन हाइंडसाइट आज दिसता दॅट इफ वी हॅड गॉन फॉर अ कर्फ्यू लायक मेजर्स ऑलमोस्ट अ मंथ इन एडवान्स, आज आमची परिस्थिती खूप बरी आसपाची. इतली जे लोक सोंपले गेले तितली तरी वाईट परिस्थिती जावपाची न्ही. Frankly, it is like that COVID situation is dynamics is changing every time. There are new things we are learning every time. Now, if you go to see throughout India, it's not only Goa which has suffered. Throughout India, it was the same situation.
So it is unfortunate that the wave has come during that period of time wherein everything was all of a sudden. So if you take the doctor's advice and doctor's suggestion now, as and when if we find this third wave coming in or whatever, the key will be the locking on time, Yeah. because that is only way forward. So now we know how to react on if that was third wave comes. Government also knows, industry also knows, and public also knows what is the way forward as and when third wave comes. That is immediately we have to दारा बंद करून घरात रावपाक जाय. So Some that can. is the so that is we have learned that through the past. So I think that should be a good learner for us, and I think we'll act fast compared to what we have done when second wave came. Last question, and I know it's a very painful question, and I always ask you this: what is the occupancy rate right now? It is very bad. It is. I will not call on percentage wise also. It may be hanging from 1 to 2%, and many of the hotels have not started. And just for your knowledge sake, again, that out of registered hotel 3,500, only last till March, only 1,300 had started. So small hotels had not yet started, and they will not start unless inbound tourism starts or charter tourism starts, because they depend on that clientele for their operations and their mode of doing business. So there are many verticals of tourism which are not started, and I think it will take a while before all verticals of tourism will start. But the key is survival. Yeah. And I'm sure with the positivity around which we are trying to build in, the industry will be able to survive. And if all goes well, as the government of India has planned, vaccinating people by December, I think from January onwards, we'll have a lot of tourists into Goa, and it will help to revive economy in big way. Yeah. Thanks, Nilesh. Thanks a lot for joining. Magista, very practical. In spite of being from the industry, usually industry एक overdrive असता to reopen things and start something. But very cautious, yet optimistic approach adopted by TTAG. So thanks a lot for joining and these valuable suggestions. Magista ही फक्त सरकारा खातीरच न्ही, जाल्यार गोंयच्या प्रत्येक सेक्टरा खातीर जी TTAGन सजेशन्स दिल्यात ही एप्लिकेबल आणि प्रॅक्टिकल आसात. आय थिंक व्हेरी व्हेरी क्लियर. आज आम्ही विस्तारान ताजेर चर्चा केली. निलेश, वन्स अगेन थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग. थँक्यू ब्राह्मण. थँक्स फॉर हॅव्हिंग मी. हाचे पणजेचे अपडेट इतलेत की बुलेटीन येयला. आतां बुलेटिनान 2558 सॅम्पलांचे रिपोर्ट येयल्या कोवीड टेस्टाचे. तितून 310 पॉझिटिव्ह केसीस सापडल्या. तेजी पॉझिटिव्हिटी रेट काडली जाल्यार ती 12% जाता. आनी आयज परत एकदां 13 डेथ गोंयान कोविडाक लागून जाल्ले आनी टोटल डेथाचो नंबर पावता 2960 दुसऱ्या अपडेटीन इतलेत की गोवा बोर्डाचे एक सर्क्युलर येयला ते स्कुलां खातीर आहा. जशें लास्ट टायम कोविडा खातीर ऑनलायन क्लासीस जाल्यान रेग्युलर क्लासीस खूब घेवपाक सारक्यो मेळनाशिल्ल्यान सिलेबस कट केल्ले. ते सेम जे सिलेबस रिड्यूस केल्ले ते परत एकदां ह्यावू एज्युकेशनल एकेडमिक वर्साक तशेंच उरतलें, कारण कोविडाच्यो सिच्युएशन सारके जाग्यार येयल्ले ना. आनी दुसरे वटेन मागीर फेब्रुवारी मार्च म्हयन्यान इलेक्शनाचो हें आसतलें. सगळे गृहीत धरून सिलेबस जे कट केला ते तशेंच कमी केला ते तशेंच कमीच ह्यावू एकेडमीक इयराक वापरपाचें डिसिजन जालां. दुसरे ऑनलायन क्लासीस सुरू करपाचें एक रिकमेंडेशन सरकारा मुखार आहा की 21 जुनाच्यान ऑनलायन क्लासीस भुरग्यां खातीर स्टार्ट करच्यो म्हणून. तेजेर अजून गव्हर्मेंटान फायनल कांय डिसिजन दिल्लें ना. तिसरें एक सर्क्युलर जे GADतल्यान येयलां, जे एप्रील सावन येतालें. खुबश्यो गजालींतून बायोमेट्रीक यूज करप ना, 50% कॅपेसिटीन काम करप. ते 50% कॅपेसिटीचे फाटले फावटी तेंच्यांनी काडलेले आनी फूल कॅपेसिटीन गव्हर्मेंट काम करता. पण बायोमेट्रीक यूज करपाचेर 15 जुलय पर्यंत रिलॅक्सेशन दिलां की बायोमेट्रीक तेंची एटेंडन्स जी घेताले ती 15 जुलय पर्यंत वापरपाचें ना अशें हें आहा. दुसरे कोणाकूय सिमटम्स बी आहा जे कोवीड रिलेटेड सिमटम आनी जे डॉक्टराचो एडवायस घेवचे, कामाक येवचे न्हू, ह्यो सगल्यो गजाली. आनी तितून एक गजाल की आर्ट ऑफ लिव्हिंग संस्थे तर्फे सरकारी कर्मचाऱ्यांक एक 22 जून पासून अशे 3 दीस ऑनलायन कोवीड केअर वर्क जातले. ऑनलायन आसतले ते, लिमिटेड एंट्री आसतली भितर ऑनलायन तांकां. सो हे एक सर्क्युलरान तेंच्यांनी नोंद केला. दुसरे पावसाची अपडेट की पावस जो फाटले 2 दीस जाले चालू आहा तो आनीक फुडले 2 दीस असोच चालू उरतलो अशें वेधशाळेन आपलो रिपोर्ट दिला. फोणीची अपडेट दिता आसतना
जे कोविड डेथ जाल्ले आसा आयज गोंयभर ते जवळ जवळ 13 डेथ जाल्ले आसा आनी केसीस ह्या प्रमाणे आसा सगळ्यो टोटल केसीस 310 तर बेतकी PHCन 104 शिरोडा 129 पोंडा हेल्थ सेंटर 402 आणि मडकय 102 आणि तसेच धारबांदोडा 99 केसीस पॉझिटिव्ह केसीस सापडल्या. सो फाटल्या दिसांनी जो आमी मॉर्टेलिटी रिपोर्ट पळयताले त्या प्रमाणे खूब केसीस कमी जावपाक लागल्या आणि म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी आतां जे कोविड वॅक्सीन आसा ते लोक आतां जो टिका उत्सव चालू आसा तेका वचून ते घेता रितसर घेता. कोविडाची अपडेट दिता आसतना आयज आनी काल म्हणल्यार जवळ जवळ आतां जे पॉलिटिकल एक वारें तयार जावपाक लागला फोंड्या वाटेरान आनी तितूंत भितर आरोप प्रत्यारोपय चालू आसा. सो आयज आयज आमदार रवी नायक हांणी आपले एक प्रेस कॉन्फरन्सद्वारा जाहीर केला की आपूण येणाऱ्या इलेक्शनाक खंयसरूय इलेक्शन लडपाक तयार आसा आनी जायत जाल्यार आपूण मडकयच्यान एसेंब्ली इलेक्शन लडयतलो. तशेंच आपल्याक पार्टी सिंबॉलाची गरज ना तेन्ना आपूण आपलें नांव रवी नायक ह्या नांवानूच आपूण कंटेस्ट करतलो आनी आपल्या गोंयभर लोक वळखता ह्या पद्दतीन ताणें प्रेस करून. तेच्याच बरोबर ज्यो फायर आमगेल्यो जे एम्बुलन्स आसा त्यो आपणे खासदार आसतना जवळ जवळ 56 एम्बुलन्सी गोंया खातीर दिल्ल्यो आनी त्याच प्रमाणे पयरूय कोविडा भितर तांणी 2 एम्बुलन्सी लोकांक सेवा दिवपाक लागून दिल्ल्यो आसा. तशेंच त्याच बरोबर जे क्रांती मैदान आसा आमच्या फोंडेचें तें कितलीं वर्सां जाली तें अर्दे मिलिटरीच्या हितूर आसा तें सोडोवपाचो प्रयत्न खूब जाणांनी केलो पण तें जावना. सो आतां तरी तें आमचे खासदार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी तें सोडोवचें आनी जें करून जो जागो आहा तो सगळो फोंडेकारांक जावं लोकांक यूज करूंक मेळटलो ह्या पद्दतीन ही प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली. आनी पावसाचें वातावरण त्याच प्रमाणे पावस भरपूर आसा आनी हे जे रस्ते आसा ते सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा तो जवळ जवळ 2015 सुरू जाल्लो पण अजून पर्यंत तेजें काम जावना. तेजो प्लॅनिंग सारको ना अशें आमदाराचें म्हणणें आसा आनी दोगूय PWD मंत्री आदलो मंत्री आनी आतांचो हे दोगूय फेल जाल्ले आसा म्हणल्यार तांकां हें कंप्लीट करपाक शक्य जालें ना आनी तेज्या लागून लोकांक फोंडेकारांक नोव्हेंबर पर्यंत हे रस्ते अशेंच आतां वाट पळोवची पडटली की नोव्हेंबरान तरी हे रस्ते आहा ते हॉटमिक्स जातले म्हणून. ही आशिल्ली फोंडेच्यान अपडेट. वास्कोची अपडेट सांगतना आयची एक मुखेल अपडेट म्हणजे गोंयचो आवाज हे जे ग्रुप आसा तांच्यांनी आयज एक मोठें एलिगेशन केल्लें आसा आनी तांच्यांनी सांगलें आसा की खंय तरी लोटली आनी वेर्णा एरिया भितर पावर मिनिस्टर जे एनवायरमेंट मिनिस्टर जे निलेश काब्राल आसा तांच्या खंय ते जाग्यार खंय तरी एक मोठो कॉन्क्रीट प्लांट आयिल्लो आसा आनी तांचो असो दावो आसा की खंय तरी ते प्लांटाक कसलेंच अप्रुवल ना, पोल्युशन बोर्डाचें अप्रुवल ना जावं पंचायतीचें अप्रुवल ना असो तांच्यांनी दावो केलो. कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीस जे तांचे कन्व्हेनर आसा गोंयचो आवाज पार्टीचे तांच्यांनी क्लियर कट सांगलां की जेन्ना तांकां ही न्यूज कळ्ळी ते पळोवंक गेले ते जाग्याचेर इन्स्पेक्शन करपाक गेले तेन्ना तांकां कळून आयलें की ते तांकां कसलेंच परमिशन ना आनी डिस्पायट निलेश काब्राल बींग एनवायरमेंट मिनिस्टर तांचे कडेन परमिशन ना ही तांकां एक दुखाची गजाल अशें तांच्यांनी म्हणलें आसा. ताजे मागीर खंय ते पंचायतीन जेन्ना गेले तांकां कळून आयलें की पंचायतीन सुद्दां ताका स्टॉप ऑर्डर काडिल्ली आसा तरी पूण ते खंय तरी प्लांट चालू आसा आनी तांच्यांनी रिक्वेस्ट केलां की हाजेर एक दखल घेवन हाजेर एक क्लॅरिटी येवची आनी कसलेंय जरी लॉज वायोलेट केल्ले आसा जाल्यार ते अशें जावचें न्ही. कित्याक मिनिस्टर जावन आपले स्वताचे डिपार्टमेंट वीच इज हँडलिंग पोल्युशन बोर्ड ताजेच जरी अप्रुवल घेनासतना मिनिस्टरान जरी असलें काम करपाक लागले जाल्यार इट इज व्हेरी बॅड एग्जाम्पल फॉर द पीपल. दुसरी गजाल म्हणटा ती आयज कुठ्ठाय वाठारांत जायते कडेन उदक भरून आयलें आनी पावसाचे 2 दिसाच्या पावसा खातीर सगळे वाठारान उदक भरून फ्लडींग जावपाक लागलें. जायते लोकांनी मागीर कुठ्ठाळीचे आमदार अलिना साल्दाना हांकां कॉल केलो आनी तांकां सांगलें की जे वाठारांत जी चॅपलां आसा जावं घरां आसा ती अर्दी बुडपाक लागल्या. खंय तरी गटर साफ जावंक नासलें, प्री मॉन्सून वर्क्स जावंक नाशिल्ले, जावं त्या वाठारांत खंय तरी DBLचें काम चालू आसा. PWDन खंय तें DBLचें काम ते गटर करतना तांची अजुनूय सील्ट अख्खी भरलेली आसा पूण क्लियर करूंक नाशिल्ली. सो आयज अलिना साल्दानान वचून ते पर्सनली एक इन्स्पेक्शन केलें आनी थंय लोकां बरोबर वचून उलोवन तिणें एक PWD मिनिस्टराक एक अपील केल्ली आसा की जाता तितलो
मॅन फोर्स हे कुठ्ठाळी एरियान घालचो, कित्याक प्रत्येक वर्स पावस पडटकच ते फ्लडींग जाता, खंय ना खंय ते गटरान डिसिल्टिंग करची गरज आसता आनी ते अख्खी सिल्ट भरता, कामाची माती बी थंय व्हांवून येता आनी ते गटर जाम जाता. हाका लागून तांच्यांनी एक अपील केल्या DBLाक आनी PWDक की इमिजिएटली हाजे जे गटराचे जे सिल्ट आसा ते क्लियर करचे आनी फ्लडींग जावंक जायना हाज्या फुडें अशी तांच्यांनी मागणी केल्ली आसा. ही असली वास्कोची अपडेट.